सेन्सिटीव झोन मागीर तुमची कशी भूमिका आसतली? ना आमी आमची भूमिका मांडलेली आसा, आमी रिप्रेझेंटेशनूय दिल्लें आसा. आनीक आमी पळयतले की इको सेन्सिटीव झोन आनी इको सेन्सिटीव एरिया आर टू डिफरंट कॉन्सेप्ट्स. कळ्ळें न्ही? आमी दोनी एकूच घेवन वतात. सो आमकां फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान परत येवन आमचे कडेन डिस्कशन करपाक जाय की वॉट ऑल द थिंग्स आमचेर बंधनां कितें आसतलीं. कारण लॉट ऑफ सेटलमेंट्स आर देर इन इको सेन्सिटीव एरियाज. आतां पयले सुरवातेक जेन्ना जी प्रोविजन्स आसता ती परत लोकांक आपले हक्क मेळोवपा खातीर खंय बेंगलोर आनी थंय वचचें पडटा. सो आमकां दिसता की इको सेन्सिटीव एरियाज आसा पळय न्ही त्यो लोकांक सगळ्यांक दिसता की ते सगळे जावपाक जाय. आमी स्वताक भायर रावता पूण त्या गांवां रावपी लोकांक जे तांचे शेत आसतले, भाट आसतले किंवा तांचे बाकीचे उत्सव आसतले आनी तांच्या प्रत्येक गोश्टीचेर जर बंधन येवपाक लागले जर जाल्यार खूब त्रास जातले. सो आमी पळयतले परत एक फावटी अभ्यास करतलो. ताका लोकांचे अवेरनेस जाय पडटा. इको सेन्सिटीव एरियाज आमी नाका म्हणनात पूण लोकांचें स्वातंत्र्य आसा तें हिरावून घेवपा जायना इतकीच आमची हें आसा. सर एम्पावरमेंट पर्सन विथ डिसेबिलिटी हो डिपार्टमेंट तुमकां मेळत तेजेर कितें आहा अपडेट्स? नो एम्पावर हे पयलीं सावन हांव करीत आयिल्लो. इट वॉज अ पार्ट ऑफ सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट. आतां हे नवे डिपार्टमेंट फॉर्म केलें तेन्ना ते माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन आशिल्ले. सो मुख्यमंत्र्यांनी परत एक फावटी काडून तो डिमांड आसा ते दीस तांकां दिसलें की हांव त्या डिपार्टमेंटाक चड न्याय दिवपाक शकतलो कारण आमी पयलीं काम करीत आयिल्ले आसात म्हणटकच हें आयलें. एम्पावरमेंट म्हणजे तांकां एक आमकां इन्क्लुजीव हें मेळपाक जाय. तांकां तेंचे रायट्स मेळपाक जाय. तांचेर एट्रॉसिटीज जावपाक जायना, इनजस्टीस जावपाक जायना. सगळ्या क्षेत्रांत भितर तांकां फॅसिलिटेट जावपाक जाय म्हणून आमी ह्या हातूंत भितर काम करतात. ह्या सॅक्टरांत काम करता आसतना तांकां एक्सेसिबिलिटी पळोवपाक जाय. तांकां एम्पावर करपाक जाय. एज्युकेशन आसतलें, स्पोर्ट्स आसतलें, सोशल लायफ आसतलें. तांचें लायफ डिग्निफायड जावपाक जाय. म्हणजे सामान्य लोकां बरोबर ते जे हक्क आसात ते तांकां मेळपाक जाय म्हणून ज्यो सुविधा निर्माण करपाक जाय म्हणजे आमचे एक्सेसिबिलिटी म्हणजे खंयच्याय बिल्डिंगेनी वचपाक तांकां त्रास जावपाक जायना. तांकां वॉशरूम जावं टॉयलेट्स जे आसात ती सगळी करपाची आमची जबाबदारी आसा. आतां पर्यंत हें केलें ना. आमी तातूंत भितर जागृती केली, पर्पल फेस्ट केलें आनी ताचे नंतर त्या लोकांक आपले हक्क समजुपाक लागले आनी तांकां न्याय दिवपा खातीर आमचें डिपार्टमेंट काम करतलें. जायते कडेन आतां पेंजेमूच सिटीन बा फुटपाथीचेर बा एक्सेस तांकां ना फिजिकल डिसेबिलिटी. आमी थोड्या प्रमाणान शक्य केल्लें आसा. मिरामार बिचाचेर गेले जाल्यार मेळटलें. तांकां टॅक्टायल टायल्स आमी जायत्या बिल्डिंगांनी केल्ले आसात. तांकां लिफ्टाचेर तांचे ब्रेल लँग्वेजीनूय तांकां हें केल्लें आसा. सगळेंच एक बरोबर जावचें ना. तुमी जर 2 वर्सांच्या पयलीं जर जायत खंय कांय दिसनाशिल्लें. आयज जागृती जाल्ली आसा. दीस इज वॉट म्हणजे त्या लोकांकय जागृती जाली आनी बाकीचेय लोक सेन्सिटायज जाले की ह्या लोकांक ह्यो जबाबदारी दिवपाक जाय. प्रत्येक डिपार्टमेंटाक आमी पत्र बरयतात. आतां कायद्यान भितर आमी बदल घडोवन हाडिल्ले आसात. म्हणजे TCPक जेन्ना ते लायसन्स नव्या बिल्डिंगेक इश्यू करतात तेन्ना कंपल्सरिली तांकां त्यो डिजेबल फ्रेंडली आसपाक जाय. सो हो पयलेच फावटी आयिल्लो आसा. जरी आमी 2016 तांचो एक्ट जालो 2016 to 2022 जो पर्यंत आमी जे डिपार्टमेंट घेतला तितली मोठे अवेरनेस जाल् नाशिल्लें. सो पर्पल फेस्टिवलाचो हो एक फायदो जावन पडलो की जे सगळ्यो ज्यो सिस्टम आसात, जे ऑफिसर्स आसात, जे डिपार्टमेंट्स आसतात ती ताजी कॉग्निजन्स घेवपाक लागली. नवी जेन्ना स्कूल बिल्डिंग आसतल्यो, नवे जेन्ना गव्हर्मेंट बिल्डिंग आसतल्यो, नवे जेन्ना प्रायवेट बिल्डिंगो आसतल्यो तांकां ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट मेळचीच ना जाल्यार जेन्ना ती डिजेबल फ्रेंडली ना. सो ह्या कायद्यान भितर अनेक बदल दिवपाक लागले. सर तुमी आतां म्हटलें मिरामार तुमी हें घातलेलें आहा आनी खरेंच घातलेलें आसलें पूण तिगा तुवें पळयत जाल्यार हांवें म्हाज्या पर्सनल दोळ्यांनी पळयल्या आमचे हेजे आमचे लायफ सेफ्टी आहा पळय तेजे व्हेकल आपणाचे व्हेकल तेजे वयल्यान भोंवडायता कॉर्पोरेशन लक्षान आयलें जायत ना. मदीं एक फावटी नॅशनल गेम्स आसा तेन्नाय ताजी मातशी मोडतोड जाल्ली. आमी परत एक फावटी रिपेरी केल्ले. सो आमी पळयतात की कोणी तशें नोटिसार हाडले जर जाय जाल्यार वी वील एक्ट अपॉन ऑल दोज हू आर एनक्रोचिंग अपॉन दी प्रॉपर्टीज ऑफ अ पर्सन विथ डिजेबिलिटी. सर पुढच्या दिसा पॅरा स्टेट चॅम्पियनशीप जाली. सो कितें मॅसेज आहा तुमचो तेजेर? नॅशनल पॅरा स्टेट पॅरा एथलेटीक चॅम्पियनशीप जाल्ली. सादारण ते म्हाका दिसता की 1800 लोक हांगा आयले आनी तातूंतल्यान 186 इव्हेंट्स आमी केले. तातूंतल्यान कळपाक लागलें की आमकां स्पोर्ट्सान भितर आमी खंय करता, वेर डू वी स्टँड एज अ गोवा. म्हणजे आयज आमकां पॅरिसाक एथलेटिकाक हें जर पार्टिसिपेट जावपाक गोंयचो कोण ना ही खूब दुर्दैव आसा. आमी परत एक फावटी तातूंतल्यान करतले. आमी कालच आतां सॅटर्डेक आमी हांगा स्विमींग चॅम्पियनशीप ऑर्गनायज केली आनी तातूंतल्यानय लोक भुरगे येतले. सो पयलेच फावटी त्या पॅरा स्पोर्ट्सा खातीर आमकां चळवळ सुरू जाली. पयलेच फावटी आमी पळयलां की आमी स्पेशल गेम्स आसा पळय स्पेशल ऑलिंपीक गेम्सान भितर आमी
इंडिया म्हणून 2003 मॅडल्स घेतली, गोंया खातीर 19 मॅडल मेळ्ळी. हें पयले फावटी जाता. ते डिपार्टमेंट आमी घेतले नंतर चळवळ सुरू जाले नंतर